profound respect that we extend a warm and heartfelt welcome to Reverend Father George Fernandes from the Archdiocese of Goa and Daman, India. Reverend Father George Fernandes is a distinguished priest, widely respected for his exemplary leadership, pastoral dedication, and unwavering commitment to the mission of the Church. He currently serves as the director of the Diocesan Center for Lay Apostolate, where he plays a pivotal role in the formation, empowerment, and spiritual enrichment of the lay faithful to several Catholic professional associations, including Catholic doctors, nurses, lawyers, business entrepreneurs, Catholic workers, various Catholic social guidance, fostering faith, unity, and service with the editor of Civitatio Procas and Daily Flesh, using the power of Catholic media to evangelize information of future priests. Known for his wisdom and heartfelt welcome to Reverend Father George Fernandes, we are truly honored and blessed by his presence amongst us today. May God continue to bless him abundantly in his sacred ministry. Thank you. Lord bless. Praise the Lord. Praise the Lord. तुम्ही म्हाका मोगाचो येवकार दिलो हांव खुशाल आतां तुमकां हो मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसाच्या बलिदानांत वेळ काडिनासतना हें दिनवासीचें बलिदान आमी सगळीं सांगाता काळ जमोना बापाक उबारून आमी सगळ्या गोंयकारां पासत आनी आख्या शारा पासत हे मिसाचें बलिदान उबारुया आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन फावते मनान वांटो घेवंक आमी सगळीं पातकी मोडकून घेवया आनी वेळार देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणी मागुया Santidad Isa Sosari Sarves Mora Deva Sorgi Charaya Sorpudveda Deva Deva Baba Amin Tuka Namaskar Potra Amin Tuka Din Basa Pujator Vaibhava Paso Amin Tuka Maganta च्या पुस्तका वेले वाचप सगळ्या वस्तूचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना तुवें ओनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवाक तुवें हिशोब दिवची गरज ना तुजे नितीच्या मुळांत आसा गोठाय चिठी वेले वाचप बाबा भयणीनो आत्मो आमचे असक्कायेच्या आदाराक येता तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकलो देखून उतरांनी उच्चारूंक जायनात तसले Mateva pormoni Gesù Cristaci शुभ वर्तमान तेन्ना लोकांक दाटूच जेजून घराक भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे सोशी येवन म्हणलें शेतांतल्या नेराची भोपारेची समजणी आमकां दी तांणी परती पाडून तांकां सांगलें बरें बी भोगता तो मनशाचो पूत
शेत म्हणजे संसार, बरें बी म्हणल्यार राजाची बरी भुरगीं, नेर म्हणल्यार नुस्त्याची भुरगीं, नेर बोपला तो दुस्मान, देवचा न्हवरेचो काळ आनी संवसाराचो शेवट. आपली जाणटी आवय आसा तिकाय आपूण हाडटलो, आनी जेन्ना तिका हाडटा आसतना ह्या आवयन जाणटे शेमायन आपल्याला एकूच एक लॅम्प आसलो तिचे लागीं. शी हॅड ओन्ली वन ओल्ड लॅम्प ऑफ द एन्सेस्टर्स. ताणें चिंतलें हुंय हो लॅम्प कित्याक दवरूं, हांवूय हो लॅम्प व्हरतली. आनी हो लॅम्प तिणें बरो पॅक केलो आनी तशेंच तेलूय एका बॉटलीन घालून हाडली. परदेसान पावली तेन्ना हुंय तेणें पळयलें पॅक उक्ती करता आसतना लॅम्प बरो आसलो पूण तेलाची बॉटल फुटली. शी वॉज व्हेरी अपसेट. कितले त्रास घेवन हें तेल आपल्यान हाडलेलें, आतां तेल कशें वापरतलें, हो लॅम्प कसो पेटयतलीं. जरी तर जे एन्सेस्टरांनी आमकां दिलात, आमच्या गोंय भुमीन बरे व्हॅल्यूज आमकां दिल्यात, बरी तत्वां आमकां दिल्यात, बरी दोतोर आमकां दिल्या धर्माची, हे व्हॅल्यूज आमी सांबाळूंक जाय. दॅट शूड नॉट बी डिस्ट्रॉयड. हे सांबाळून दवरूंक जाय. इट इज लायक अ लॅम्प. ऑयल आमच्या जिविताचे आनी सगळें आमकां हांगासर मेळटलें. एवरीथींग वॉट यू वॉन्ट यू वील हॅव इट ओवर हियर. बट दॅट लॅम्प which has given to us by a generation, आमच्या आदल्यांनी जे आमकां दिल्लें बरेपण, हो उजवाडाचो एके भाशेन दिवो आमी सांबाळूंक जाय. आनी ते पासून आयज पयलें वाचप आमकां सगळ्यांक उडास करता, जाणवायेन आमी जिवंक जाय. बेश्टें इंट्युएशन न्हय, म्हाका कितें दिसलें तशें न्हय, पूण देवाची जाणवाय म्हाका कितें सांगता. देवाची जाणवाय म्हाका सांगता जेजून रिगून राव, तुज्या धर्मान रिगून राव. तुम्ही जर तुमच्या जिविताची ही ऑयल काबार जातली जाल्यार तुम्ही भियेनाकात. जेजू एकटोच धोनी जाचे लागीं सगळें मेळटा. ही हॅज एवरीथींग फॉर अस. ही इज द ओन्ली आन्सर फॉर ऑल आवर प्रॉब्लेम्स. ताचे शितूर आमी वचना जाल्यार आमी आमचें जिवीत वायटान घालतले हांव, पातकान आमी घालतले हांव. ते पासत आमच्या जिविताचो हो दिवो जळटलो जाल्यार मेक जीजस द ऑयल ऑफ युअर लायफ. ह्या परदेसान अनवळखी कशें न्हय, एकामेकाक आमी ओळख दिवया, एकामेकाक आमी ओळखुया आनी एकामेकाक आमी आदार सहकार दिवया. हेच करूंक ह्याचे मिसान आमी मागुया. जेजू रिगून रावन आपल्या पोरचेक उतरांनी आनी देखीन देवाची येवजण पोरमोणे चलतले नमुने जावं बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. सरकारी फुडाऱ्यांनी देवाची बिरांत दवरून तांकां विचून काडलोले पोरचेक आदींच आनीक संवसारी उपाय न्हय, पूण देवाची मांडावळी पोरमोणे कुटुंबीक जिवीत बांदूंक आनीक सोयमा पोरमोणे देवान फावो केलेली कुटुंबीक येवजण पळोवंक कृपा आनीक बळ लागीं मागुया. बलिदान सर पवेदार देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मानून घे. कोस मरोन सोसूंक आप कुशीन पराधीन जालो तेन्ना ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे बसत समोर पुची. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली मोडून. तुम्ही समेस घेयात आनी हातले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बोगसणी मेटचें.
मोठान सर्पोद्वेदार बापा सर्वमान आणि मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. सुमेध शांतीताचो मोग आणि बोरवासो सदांकाल तुमचे सवे आसूं. याच बोरवाशान भावर्थान बरोवन आमी एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. शांती सवे आसूं, शांती सवे आसूं, शांती सवे आसूं. संवसाराचे पाप काटाती हे शेळेच्या जेवणाक आज आमकां आपयली सगळे आमी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण एकाच उतरां म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. Thank you, Jesus. दुसरे सुवातेर देव बरें करूं फादर जॉर्ज फर्नांडिसाक कारण ताणें ही मिसाची भेट भेटयल्ल्या खातीर. फादर थँक यू व्हेरी मच. तशेंच देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक त्या मिसाच्या भेटेन वांटो घेतल्या. देव बरें करूं ऑलरीच आनी ताचे सांगाती काय बरे सुवादीक ताळ्यान तुमी वाजयले. देव बरें करूं. तशेंच देव बरें करूं आमचे बाब युरिया आलेमांव आनी आमचो आमदार एल्टन डिकोस्ताक गोंयांत आयिल्ल्या खातीर. देव बरें करूं. शोबीज ग्लोबल आनी रेव नेशन हांच्या नांवान हांगा हाजीर जाल्ल्यांक तुमकां देवान आशीर्वाद घेवन आमचे तकले बागोवया. सर पवेदार देव सगळीं वायट विघ्नां सदांच आमचे ताईन पयस करूं आनी दयाळपणान तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. सरोना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उरतान तो भोवता. ह्याच उतराच्या बोडान तुमी तुमचें जिवीत ताच्या पावलांनी घालूंक पावो. कितें बरें आनी सारकें तें सजमून घेवंक देवाच्या उतराची जाणवाय आमकां मेळ्ळ्या. ह्याच उतराच्या जाणवायेन ह्या संवसारान आनी परदेसान आमी एकामेकाचे एकवटान मोगान शांतीन आमी सगळीं जिवंक पावूं आनी सर पवित्र देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी सरांकाल तुमकां फेलीस दवरूं.
वचून यात क्रिस्ताची शांतीन ह्या परदेशांत जियेतना एकामेकाच्या मोगान एकामेकाक भावार्थ दिवंक आनी एकामेकाच्या बोरमाशान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूक आमचे मोगे धरून एकामेका प्रितीन दिवन सगळ्यांनी पोतून